In a follow-up to the Kadzur Kepe murder case, police have detained the person in whose name the firearm used is registered. The family has refused to comment, claiming they were not at home when questioned. This raises a key concern. If no one was present, how did the accused gain access to the gun? Here's Ramesh Naik Raut with more details. आम्ही असतात ते काजूर या गांवां आसात आणि काजूर गांवांत तन्वी या 22 वर्सां चलयेचे जी मर्डर जाल्ली ह्या मर्डरीच्या घरा कडेन आसात आनी हेचे खातीर जो तेजो एक्यूज आसा जो तेगेलो बॉयफ्रेंड आसा एका सद्याक केपी पुलिसांनी अरेस्ट केले कडेन आसा. आतां प्रश्न येता तो आर्माचो. हे आर्म ह्या घरांक कशें पावलें आनीक ते हेंच्या हातीन कशें लागलें आनी तें लोडेड उरलें कशें हो एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. जेन्ना आमी हेजे बद्दल ह्या घरा कडेन गेले आमच्या कडल्यान दिश्ट पडटा तेंचें घर त्या टायमार तेंचे कडेन विचारपाचो प्रयत्न केलो पूण ती सांगतात की आमी कोणूच घरा कडेन नासली आनीक ही केन्ना येयली ती सुद्दां तांकां खबर ना. म्हणटकीर ही जी फॅमिली आसा ही तुगेली आपल्याल्या मावशे घर येयल्ली साखळी साकून ती काजूर ह्या गांवां येयल्ली आनी हो काजूर हो गांव सद्याक आतां सांग्या मतदारसंघाक पडटा. आनीक हेजे खातीर हो जो इन्सिडंट जालो हो इन्सिडंट काल सांजचे मायत्याक जालो जेन्ना ही घरा कडेन येवन हेंकां खंय तरी तें आर्म मेळटा आनी हे आर्म घेवन ते खेळटात आनी खेळटा म्हणटात टपकावूं क्या म्हणून आनी हो टपकावूं क्या म्हणटा जो आसा शब्द होच तांकां म्हारग पडलो आनी तेजेर ही जी गुळी आसा आर्माची ही तेगे गळ्या लागली आनी ते चेडूं तन्वी जें आसा हें ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालें. ताका केप्यां पुलीस स्टेशनार जे केपी पुलीस स्टेशन जे PI आसा प्रशाल नायक देसाय सद्या हो पंचनाम केलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी आज ते जे आर्म यूज जाल्लें ह्या आर्माक जे कितें आसा सोपस्कार हे पूर्ण करपाक आज पुलीस हांगा आयिल्ले कडेन आसा. आतां पळोवया कितपत ह्या केसीचो सूक्ष्म केपे पुलीस लायतात. हे आर्माच्या आतां आनी एक उरला तो आर्माचो जो कोण ओनर आसा त्या ओनराचेर आतां कायदेशीर कारवाय जातली आनी त्याच बरोबर ह्या आर्माक लायसन्स आसा काय ना हेंय पळोवचें पडटलें. आतां हो सगळो जो बॉल आसा हो केप्या पुलिसाच्या हाती आसा. आतां केप्या पुलीस कशें करून ही केस हँडल करतात तें पळोवचें पडटलें. With silence from the family and a registered weapon already in custody, the biggest question remains, what is the whole story behind that night in Kadzur? Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.